हरिः ओम श्रीहरिगुरुभ्यो नमः। शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्री देवेन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री सुधीन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री संयमीन्द्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमो नमः। नाहं कर्ता हरिः कर्ता, नाहं कर्ता हरिः कर्ता. कालचे दिसाक आम्ही रजो रागात्मकं विधी तृष्णा संगसमुद्भवम तत्निबध्नाति कौंतेय कर्मसंगेन देहिनम म्हणून सांगून कृष्णान अर्जुनाक सांगिल्ले ऐकलीचे मी. रजोगुण मनशाक मस्त आशी संग म्हळ्यार आसक्ती सकडी येवची तशी करता. रजोगुणी मनशाक ते जीवनांतो मस्त सकड आशेसची मस्त सकड आसक्तीसची ते जीवाक कर्मबंधनांत घालता म्हणल्यार खंडित. इत्याक म्हळ्यार ही आशी आसक्ती म्हळ्यार काम म्हणलेले एक गुण ते मनशाक केन्नाय कसं म्हळ्यार सुरवेक कृष्णान सांगला संगह कोणाक काम आसता ध्यायते विषयान पुंसः. खंयचे विषयाचे वैरी मनशाक एक आशी शूर्जता ध्यायते विषयान पुंसः संगह तेषु उपजायते. तंतू आमकां जोर आसक्ती जाता. पण एक सहज गुण एक कोणाले घरा मनशाले गुण ते प्रति एकल्यांक आसच्या पुरो. एक कोणाले घरा वक्कल जाल्ली म्हणले क्या जेवो आमगेल घरा लागीं कोणालकी एक घर बांदोवचें शूर केलें म्हणलें क्या आमी भाड्या घरा आसताची तेदन लागीं एक घर जाता. तेदन एक मनशाक आशी जाता कसलें म्हळ्यार हांवें एक घर बांदोवंक आशिल्लें. जिवनांत तूं एक सानपणी स्ವಂತ घर करून रावप ही मनुष्या सहज आशी जाल्यार ही आशी जावन आसल्यार लायक तांतू आसक्ती जाल्यार कश्ट. संगह तेषु उपजायते संगात संजायते कामः. मागीर पदे पदे ते घर वयर येता म्हाका कसलें करूं जायनी, म्हाका एक घर करूं जायनी, म्हाका करूं जावंक आशिल्लें, म्हाका जावंक आशिल्लें असलें एक सान घर कितले काळ आमी भाड्या घरा रावचें स्ವಂತ एक घर जावंक आशिल्लें म्हूण सांगून आश करून कामात क्रोधो बीजा येते. ते जायना म्हणले कुडले कोप येवच्या शूर जाता. क्रोधात भवती सम्मोहः. त्या कोपा निमती आमगेल मन मोहित जाता. मोहित जावन आमी कसल करताच म्हूण विसरता. मेळ्ळेले जनाल वयर कोप काडचे मागीर म्हळ्यार कैलागदव मैकೈ परचिಕೊಂಡ म्हूण सांगून ग्यादेस कन्नडांत म्हळ्यार कुडबन्नतिलो म्हाका तें करूं जायना हें करूं जायना म्हूण ताका तो करपून घेतके म्हळ्यार ताका तो हिंस करता म्हूण सांगून ताजे खातीर ते एक गादे मातू कन्नडाचे जेवो एक रजसू रागात्मक म्हळ्यार एक वस्तू कसले आमकां जाय म्हूण दिसल्या ते जायी ते एक मनांत येवचे त्याच मुखारसून भयके म्हळ्यार मस्त तेंची जेवका आज जाल्ली ती आशी जाल्ली वे नेरवर्सले ना आनीक पंत जाय आशिल्ले ते आनीक जाय आशिल्लें म्हूण अशी आमगेले इंद्रियाक सूख दिवची कडेन एक आसक्ती रजोगुणांनी ती जेवचे. तशी तृष्णा आनी संग म्हणली पळय समुद्भव. तृष्णा म्हळ्यार आनीक जाय म्हूण म्हणलेलें एक तानी म्हणटा पळय तशी. संग म्हळ्यार मेळ्ळी नंतर मागीर ते निरंतर ताची सहवास ते आमकां जेवूक आमगेले उठूसका एक चट अशी जेवचे म्हणटा पळय हें संग. ताका म्हणचे कसं न्ही म्हळ्यार एक नंटू म्हळ्यार एक बंधन. त्या वस्तू ओटू कसलं आमकां जाय म्हूण दिसता पळय त्या वस्तू ओटू आमकां त्या एक आसक्तीचे रागात्मक बंधन जाता. ते रजोगुणाचे प्रभाव. ते रजोगुणा प्रभाव आमगेले वयर चड जाल्ले वे मागीर आमी ज्ञानादी कडेन वचनाची आमकां हें कर्म करचें कर्म संगांतूच आमी पडताशी. दुड्डू आस्ती पास्ती हाजी मोह आमकां एक 100-10 संपादन केल्यार 1000 जावका लक्ष जावका कोटी मेळका. इत्याक म्हळ्यार आशी म्हळ्यार हिची आज्य घालची एक आज्य म्हळ्यार तूप अग्नीक तूप घाल्ले कुडलें त्या भगभगी जळची शिवाय अग्नीक उदक घाल्यार निवता. अग्नीक तूप घाल्यार निवतवी ती अग्नी ना.
डब्बुगटल्यान तूप रोको इल्यार एक पंद आमकां निवल्या बरें दिसता, केन्ना एक पंद भोग्ग जाता म्हणना. तशी आज्य घाल्लेले बरें. आदी निमती आमकां मस्त दुख्ख जाता. केन्नाय कशी म्हळ्यार आतां मनीस कसलेय एक आसक्ती आसा, आश आसा म्हणजे न्ही ते नेरवेरसूचे खातीर तो कसलकी कर्म करता, खंयची रीती प्रयत्न करता. हें सकाम कर्म. इत्याक म्हळ्यार मेग्गेल्या आशे खातीर हांव कर्म करचें, कोणाकय बरी जेवचे खातीर न्ही, जेव कोणाले खातीर जे न्ही, मेग्गेल खातीर हांव कर्म करच्याक सकाम कर्म म्हणजे मेग्गेल घरच्यान दायज चोलका, हांव दुड्ड संपादन करका, हांव चेडूं बाळा पोसुका, म्हाका एक घर जावका, हांव चंदायर आसूका, सुकार आसूका, चेडूं वांगच्यांक शिकोवका, ताजे खातीर हांव संपादन करका. आजी ती कडेन मनुश्य वता गे वचून रिटायरमेंट मेळ्ळो थंय तेंची जाली की मागीर काडलेलें टेन्शन चड जावन कसकी खायली पुरे देहा आयले म्हण जाल्यार मागीर कसलें साधन करूं जायना. तें साधना शरीरा माध्यम खलु धर्म साधनम म्हळ्यार हे शरीर जेवूका धर्म साधन करूक मेल्ली नंतर कसलें साधन करूं जायना. वापस शरीर मेळका, तेवेय खंयचें शरीर मेळका, मनुष्य शरीर मेळका, खंयचे एक प्राणी देहांत आयल्यार आमी कसलेची साधन करूंक जायना. तशें जावन ते केन्नाय कसलकी जायी म्हूण सांगून मायामृग म्हणटाची, मरिचिका म्हणटाची कसलेय आमी लेखील जायना जाल्यार ताजे मागशे आमी धांवतर आसताची. मेळ्ळी म्हळ्यार दुख्ख जालें म्हूण आमी तें सोडले वेन्ना, वापस मरळी यत्न माಡು, वापस प्रयत्न तशें जावन हांगा निरंतर कर्म करत आसताचे आमी. त्या कर्म बंधनांतूय पडताचे आमी. तृष्णा म्हळ्यार एक तृष्णा म्हळ्यार एक गाणं म्हणटा पळय, लेकला त्याल काडची गाणाक ताका एक रड्डो जेवो बसव जेवो बांदून त्याल काडयसी तर रस्ताची तो बसव धांवतर रस्ता. तशी त्या तृष्णा म्हणलेलें आसा पळय आनी की जेवका ताची सवस जेवका ते चट अशी जेवचे. ताजे नंतर ते पळय गाणा घाल्लें म्हशी गाण घून गाणा सुद्दां घून तिका कसो खातीर घून तो म्हणून ना, गुली कडेर म्हणटना त्या यजमानाक ಸ್ವಲ್ಪ पाप दिसून तो आनी एक म्हशी आण बांदीत खंय हे म्हशीक तो एक घडी रेस्ट घेवो म्हूण सोडता खंय. ते म्हशीक रेस्ट न्ही म्हळ्यार कसो म्हणून गोतसवे ताका ते गाणाच्या प्रपंचांत वचून ताका भायर कसो की एक तण मेळटा, आमी ಸ್ವಲ್ಪ भोंवन येवया, ಸ್ವಲ್ಪ कसकी तण खावन येवया. ती पुरी बुद्धी ना त्या म्हशीक. त्या म्हशी गाणा दुखून सोडली कुडले ताका गून पाया दुखला न्हय. ते गाण खंय आसा थंय एक मुल्ल्या वचून न्हिदत की त्या आवरणां दुखून भायरी वचना. तशी हें तृष्णा म्हळ्यार एक गाण. ते तृष्णा म्हणलेल्या गाणाक आमी एक म्हशी म्हणके गुंताची जेव ताजी अपेक्षा करत आसता म्हणजे जाल्यार आमकां मागीर भायली कसले गोतू ना. देवस कसले गोतना देवस म्हूण गोतना म्हणणें गोतस देवाला तेची मागचे देवा जेव व्यारा वतर आसा लायक व्यार जेवची तशी करी हें पण म्हाका लायक लाभ येवन मेगल पुत्ता एक लायक कॉलेजा सीट मेळका करचेस देवा दयेन आमकां एक लायक लाभ मेळून ते चेडूं माल शिकवणे जेवची तशी करी असले पुरे मागवण आमी मागची न्हय. ताजे पशी भायरी देवाला कसलकी एक चांग ज्ञान दी म्हूण मागूयेत. देवा आनी हें जनन मरणांत म्हाका घालची नाका, हांग सुका पशी चड दुख्खाची तुगेल्या येवची तसल भाग्य दी म्हूण आमी मागूयेत. पुरे कळयना हे संग आनी तृष्णा म्हणलेले राजस गुणा निमती राजस गुणाचे एक लक्षण ते ताजी निमती आमी ते संग आनी तृष्णांत पडली म्हणजे जाल्यार आमकां आमगेल कसं की एक कुपमंडूक जीवन जालें ताजे भायर एक लोक आसा म्हणलें लेख कळना. ताजे खातीर मागीर आमी कसो म्हणटाची म्हळ्यार आमी कर्माची देव म्हणला कृष्णान कर्तव्य कर्म कोरका म्हणला आमकां आमी हांगा अशी देवस्थान आनेक दुसरेक म्हण भोंवतर आसल्यार आमगेले एक कर्तव्य कर्म कोरनूक वे कृष्णान सांगला न्हय तशी अशी म्हूण सांगून आमी नेमान सांगताची. आनी ते कर्म म्हणलेले गाडीचे ते नोगाक म्हळ्यार कर्म म्हणल्यार गाडी तांडूत तसले एक बसव जाताची आमी. तशी जिवना म्हणल्यार गाडीच्या तांडूत तसले एक बसव जाताची. आनी आमी कसले जायना नातले आमगेले प्रारब्ध म्हूण लेखताची तितलेची होड सांगची मात्र कर्तव्य म्हळ्यार देव ते कर्तव्य कोणा खातीर करताचे आमी देवा खातीर करताचे ना न्हय आमगेले खातीर न्हय म्हणटना आमी ताका कसलें एक व्हड नांव दिवका आमकां आमगेलें जिवन पळोवका आमी आमगेले इतल्या काम करताची. हांगा देवस्थानांनी म्हळ्यार मेगेल बायल चेडूं वाल पोट कोण पोसुचें म्हूण तितली निश्ठूर जावन कोणेय म्हणनाची
सांगताच कसं म्हण म्हळ्यार कर्म करूं का म्हण परमात्मान सांगला न्हू गितेन तूं तशें आमगेलें कर्म करचें बा म्हण निश्काम कर्म करूं का म्हण सांगून कोणाकय कळ्ळें बे खंयकी एका गितेन तूं लायन खंयची एका कन्ना पडली कुडले आमी गितेन तशें सांगलां गितेन तशें सांगलां म्हणलें गीत अध्ययन केल्यार मात्र कळटा गितेन परमात्मान कशी सांगलां आतां रजो गुणाचे विशय सांगले परमात्मान आतां तो सांगता तमस्त्वज्ञानजं विद्धि मोहनं सर्वदेहिनां प्रमादालस्य निद्राभिः तन्निबध्नाति भारत म्हळ्यार सर्व जिवांक हे तमोगुण आतां तमोगुणा सांगता असं तमोगुण म्हळ्यार खंयची जिवान तूं तमोगुण चड पळय त्या जिवाक अज्ञानाची भ्रमा मोहान तो पडचे ते तमोगुणाचे एक विशेष लक्षण म्हळ्यार मोह प्रमाद आलस्य भ्रमा निद्रा हे पुराय दिवचे ताजें एक विशेष लक्षण तेंची तशी हांगा परमात्मा सांगता सर्व जिवांक अज्ञान दिता भ्रमेंत घालता मोहांत घालता हे तमोगुण तशीची हे भारता म्हळ्यार अर्जुना म्हणटा तो आनी सांगता ते तमोगुण ते ताजे निमती कसो जाता म्हळ्यार आमी कसलो करताच म्हणून आमकां गोत आसना आलस्य जाता न्हीद येता हे पुराय आमकां तमोगुणाचें बंधना घालता कसलेय गोत ना म्हणलेलें एक अज्ञान ते तमोगुण म्हळ्यार ते तमोगुण आशिल्ले मनशाक कसलें गोत ना म्हळ्यार म्हाका गोत ना म्हणून सांगचें न्ही ज्ञान ना म्हणून सांगचें हें तम म्हळ्यार त्याची काळोख म्हणून ज्ञान म्हळ्यार केन्नाय उजवाड तशी तम म्हणलेलें तमोगुण आमगेल्या जिवनांतूय काळोखूच दिता म्हळ्यार अज्ञानाक कारण जाता ते कितले बलिश्ट जालेले म्हळ्यार तमोगुणाचें बल कसलें म्हळ्यार त्या मनशाक आव अज्ञानी म्हळ्यार विशय कळूकच कितले की न्ही कळयना म्हूण येता तमोगुणीक आव अज्ञानी म्हाका कसलें गोत ना म्हळ्यार कळयना तेच एक दुरदृश्ट कित्याक म्हळ्यार एक न्ही एक दीस कोण टर्नींग पॉयंट येयला व्हडलें जाल्यार तमोगुणीक हे भारी धुरची ज्ञान मेळचें भारी धुरची आनीक कसलें म्हळ्यार कसलें गोत ना म्हळ्यार त्या राजसिकांक गेले सात्विकांक गेले एक गूण ते जाल्यार अज्ञानी जन कशी म्हळ्यार आमकां ज्ञान ना म्हूण खंडीत सांगनात तांणी आमी अज्ञानी म्हूण कसलें सांगनाचे आमकां पुराय गोतस आमी केलेले सम हें अशी जावका असो एक भ्रमा मोहांतू ते अज्ञानी जन पडताचे आतां हे तमोगुणाचे प्रभाव कसले म्हळ्यार आमकां तिनी विशयाचे बंधनां घालता काय ते तमोगुण कसलें म्हळ्यार निद्रा आलस्य प्रमाद म्हळ्यार कसो न्ही प्रमाद म्हळ्यार जिवनांतू कसलें कोर काम म्हणून समज कळना नशी खंयची चुकी करता वच्चे हे प्रमाद म्हणटाचे हे प्रमाद म्हळ्यार गुण आमगेल्या आंगांतू तमोगुण चड आसल्यार जावचे तशीच आनी तप्पू केल्लो कळल्यार त्या राजसिकांक कळटा ओ आमी चुकी केल्या आनी अशें करूं नज राजसिकांक कळटा सात्वीक जन फक्त चुकून एक सान चुकी जाल्यार तांणी त्या कुडलेची सम करून घेताची मात्र न्ही तांणी आनी चुकी जायना अशी पळयताची जाल्यार राजसीक जनांक खंयी पूण एक म्हणटा ओ आमी केल्ले चुकी जाल्ले म्हळ्यार खंडीत मना येता जाल्यार तामसीक जनाक तांणी केल्ले चुकी म्हणलेली कडेर ते कळना म्हणटा आतां दुर्योधनाक कडेर ते ताणें आपण्यान चुकी केली म्हणल्यार कनी तो हांव शरण येयना म्हणालो कृष्णाक हे तमोगुण तशी अज्ञान आनी अज्ञानान दुखुनूची प्रमाद करचे आनीक कसलें अज्ञान म्हळ्यार कसलें म्हळ्यार अज्ञान म्हळ्यार निज्जाव न्हू खंयचे एक परमात्मा विशयाचें ज्ञान ना जाल्यार तांकां एक मिथ्या ज्ञान आसा मिथ्या ज्ञान म्हळ्यार कसो न्ही म्हाका मिथ्या ज्ञान म्हळ्यार निजावन विंगड विशय आसा जाल्यार हांगा मिथ्या ज्ञान म्हूण कसलें सांगलां म्हळ्यार तागेल्या मनान म्हाका गोत ना आशिल्लें कसलें ना म्हण आसता हेंची मिथ्या तशीची आनी कर्तव्य कर्म कसलें कोरका म्हणल्यार पळय विहित कर्म तांतूं भितर अजाग्रता ताका तें कोरका म्हणून दिसयना तमोगुणीक जेवो तो कर्तव्य करना म्हूण येता इत्याक ताका तें न्हीद आलस्य ह्या पुराय कर्तव्य करूंकय सोडना तसल तमोगुणी आसची केलो जन क्रूरी आसची हें पुराय तमोगुणाचें विंगड रितीचे बाधा तशी
हें कसं म्हळ्यार लौकिकांक गेले जिवना विशयी जाल्ले आनी आमी अमुक्त जन म्हणटाचे आमगेले अमुक्त जावन आशिल्ले आमगेले तसले जिवांक त्या सात्वीक राजसीक तमोगुण ह्या प्रकृतीचे अभिमानिनी प्रकृतीचे गुण हे सर्वैः प्रकृतीजैः गुणैः खंयचे प्रकृतीचे गुण सात्विक राजसीक तामसीक आज अभिमानी देवते कोण कितले की पंत सांगला महालक्ष्मी म्हूण सांगून तिची प्रकृतीचे अभिमानिनी म्हूण म्हणटा तिका तिची महालक्ष्मी हे जिवांक पळय सात्विक राजसीक तामसीक म्हूण म्हणलेले त्रिगुणात्मक प्रकृतीचे बंधनांत घालता ती कशी बंधनां घालता ती हांगा मध्वाचार्य सांगताची ती श्री भू दुर्गा म्हळ्यार तिनी रूपान सगळे सृश्टीन जिवांक बंधनां घालता श्री म्हळेले रूपान देवतेंक तशी भू म्हळेले रूपान मनशांक दुर्गा म्हळेले रूपान दैत्यांक ती बंधनांत घालता म्हूण जेवो श्री भू दुर्गा हांगेल पशी वयरच्यो परमात्मास पळय तागेल ज्ञान प्राप्त करून घेतला रे तसल जनमुक्त जाताची म्हळ्यार कसल्याक म्हणली नवे ते श्री भू दुर्गा म्हणलेली त्या तिनी रूप महालक्ष्मीलेची सात्विक राजसीक तामसीक रूप ह्या महालक्ष्मीकय अधीन करून घेतिल्लो परमात्मस ताण सांगिल्लें तशी महालक्ष्मीन चलचें तसल परमात्माल तत्वज्ञान मेळ्ळें म्हूण जाल्यार रे ह्या लक्ष्मीले माये दुखून भ्रमे दुखून आमी भायर वताची इतक दामान सांगला गीतेन दैवी हेशा गुणमयी मम माया दुरत्यया ही महालक्ष्मी मी गेली माया म्हूण सांगून तशी परम पुरुषोत्तम जावन आशिल्ले परमात्माल ज्ञान मेळ्ळेले जनाक हें सात्विक राजसीक तामसीक गुणाचें बंधन आसना तशी मध्वाचार्यान सांगला एताभिः तिस्रभिः जीवाः सर्वे हे बद्धाः अमुक्तगाः अमुक्तिगाः म्हळ्यार मुक्त नतील जीव म्हळ्यार आम्ही आता जगत्यांत सुचे मनुष्य जीव अमुक्ती मुक्ती मेळना नतिले सर्वे हे एताभिः तिस्रभिः बद्धाः सर्वे अमुक्तिगाः जीवाः पुराय अमुक्त जीव सच पळयता न्ही हे तीन गुणाचे बंधनांतू असताची श्री ही देवबंधिकाः श्रीरूपारी देवतेक बंधना घालता नृणाम भूहू मनशांक भूरूपार घालता दैत्यानाम तथा अपरा म्हळ्यार अन्यकळी कोणती दुर्गा दैत्यानाम ती दैत्यांक बंधनांत घालता कर्म बंधनांत म्हूण लेखयत जवय जन्म मरण म्हळ्यार बंधनांत म्हूण लेखयत तशी एताभो अन्यम परम चैव विष्णू अन्य कोणकी हें तो परम चैव विष्णू ज्ञात्वा विमुच्यते हें बंधनाक कोणपणाची परमात्मा कोण अर्थ करून घेताची तांणी मुक्त जाताची म्हूण हें बंधन जिवाक अनादिकाला दुखून आयला ती लक्ष्मी संबंधित तिनी बंधन दांटून विष्णूले लागीं कोण बत्ता ताका गुणत्रया म्हूण आपयताचे काय म्हळ्यार खंयचे जीव हे त्रिगुणात्मक बंधन सोडवान घेवन सात्विक राजसीक तामस तिनी गुणाक अतीत जावन म्हळ्यार परमात्माल वरीची ताका सारोप्य मुक्ती म्हणटात तशी जाल्ली म्हूण जाल्यार तो विष्णू लागीं वता परमात्मा लागीं वता ताका गुणत्रया म्हणटाची म्हूण आनीकी सिंपल हें एक व्हड विशय जाल्यार अर्थ जेवच्या कश्ट जाता म्हणजे जाल्यार घेया सिंपल करून सांगचे जाल्यार तमस्सू म्हळ्यार गुण कोणाला अंगांतच तांकां प्रमाद करच्याक प्रेरेपण करता तप्प करच्याक तप्प करच्या प्रेरेपण करता मात्र न्ही तप्प कसल केला म्हणलेले ज्ञान ज्ञानान शिकरता तशें हांव ते मोगिणी जन कसले केला रे तांणी वितंडवादाचे म्हणटा आमी केलेले सम अशीच ते तशीच ते म्हण हें मनशाक कश्टां घालना मागीर पुराय कडेन हें वितंडवाद चलतवे ना न्हय तेदन तो मनीस कश्टां पडता तशें हांगाय कश्ट ताका इहांतूय परांतूय कश्ट इत्याक धर्म सोडून पुराय केला ताणें आनी हांव केल्लो धर्म म्हणला अनेक कसं म्हळ्यार ताका आलस्य बाधिता ते आलस्यान कोरका जेल कर्तव्य कर्मय करना नशी त्या वेळी तो इहपरांत कश्ट भोगता तिन्नीची निद्दे बाद ताका चड न्हीदय कोणा आसता तो जिवनांत कसलें साधन करना मुखाल भाशा आयशे निद्दीन तूं कळल्यार ताणें तशी हे सात्विक राजसीक तामसीक गुणाचे विशय परमात्मा सांगून आत्ता तिनी गुणाचे विशय ओटकोन सांगता रस्तो कसं न्ही म्हळ्यार
सत्वं सुखे संजयति रजः कर्माणि भारतः ज्ञानमावृत्य तु तमः प्रमादे संजयत्युतः. सत्वगुणादुकुनु त्या मनशाक सूख मेळटा म्हळ्यार सुखाचे एक संघ मेळटा. सात्वीक मनीस तो सुखार आसता. तशी रजोगुण कर्माचे संघ मेळटा ताका, म्हळ्यार तो कर्मबंधनान तो पडता, कर्म करता रसता कर्मबंधनान तो पडता. जाल्यार तमोगुण ज्ञानम आवृत्य, ते ज्ञानाक एक आवरण शी जाता, म्हळ्यार ते ज्ञान मुचून वता तमोगुणाच्या लांतू म्हूण. आनी ते कसं करता म्हळ्यार प्रमादे संजयती इत्युता, म्हळ्यार प्रमाद गूण म्हळ्यार आमगेल निमती चुकी मागीर निद्रा आलस्याचे संग करता. आतां आमी हे श्लोकांत कृष्णान तिनी गूण येद्दोळू सात्वीक गूण कसले, राजसीक गूण कसले, तामसीक गूण कसले म्हूण सांगून पुन्हा तो तीन गुणाचे एक संक्षेप विवरण ह्या श्लोकांत दिता. सत्वगुणाचे एक मूल धर्म कसले म्हळ्यार कोण सात्वीक गुणाचे आसताची तांणी केन्नाय शांत मनार आसताची, तांकां ज्ञान आसता आनी तांणी केन्नाय परमात्मा विशीं चिंतन करून आनंदार आसताची. सात्वीक जन तांकां जाल्यार ते पळय मन शांत जेवका म्हणून अभिलाश आसता तांकां, ताजे निमती तांकां ज्ञान मेळटा, तांकां ज्ञान आस, तांकां आनंद आस. जाल्यार ते सकाम रितीर तांणी आराधना करचें देखून तांणी कर्मबंधनां पडताची. जाल्यार हें बंधन सोडोन घेवचें जायना म्हणना. राजसीक कर्मबंधन आनी तामसीक बंधनांत पडलेल्या जनाक उर्ध्वा कश्ट. जाल्यार हें सात्वीक बंधनांत कोण आसता तांणी तें बंधन सोडोवच्या बग्गी जाता तांकां म्हूण. तशी सात्वीक गूण म्हळ्यार कसले, सर्व विशयांतूय तांकां संतोशूच आसता, सुखच आसता. ते सात्वीक गुणांक गेले एक विशय तो शांत मन आनी तांकां कसल करून नजे म्हणलें ज्ञान पुरय आसता तांकां. आनी सर्वय सुर्वेक कुलंकुश मना व्हरून सर्व अर्थ करून मागीर तांणी कर्म करताची. आनी खंयच्या विशयांतूय तांणी चांगची लेखताची. कोणचे मनशा पळोवत तो तांकां चांगू तो कितलो नीच जेवो तांणी ताका नीच म्हणची, चांगू तो म्हूण म्हणटाची. खंयचेय एक चांग विशय सांगल्यार ते चांग म्हणटा ताजीन तांणी कशी बरी जावेत म्हणून पळयतात तांणी. तशें तांकां कोणेय वैरी म्हणनाची तांणी सर्व जनाक आनंद मेळका म्हूण लेखताची. तशें जावन तांकां सात्वीक जन म्हणचे. आनी तांकां शांत मन आसता, कसल करून नज सर्व तांणी अर्थ करून घेताची. आनी केन्नाय सर्व विशयांत चांग आलोचना करताची, सुख पावताची. चांग जनाल संग, चांग कार्यांत आसक्ती ह्या पळय तांकां मेळटा. चांग वाटेन वचुका म्हळ्यार जिवनांत चांग एक वाट धरका म्हळ्यार प्रयत्न करताची. जाल्यार हे प्रयत्न एक बंधनांत घालता म्हळ्यार वय कशी म्हळ्यार पुराय जनाक लोखंडाचे बेडी म्हळ्यार कोळ म्हणटा पळय आतां घालचें ताजीन बंधन करलें जाल्यार त्या बंधनाची नमे. आनी तुका भांगराचे कोड घालता म्हणल्यार जायत म्हणटा कोणें दोनी कड घालल्यार जायत म्हणटाची. ते दोनी ओटकून कोड घालता भांगराचे जायत नमे म्हळ्यार कोणें जायत म्हणटा भांगरचे वो लोखंडाच्यो कसल्यो बंधनाची. तशी हांगा या भांगरा बेडीचे बंधन म्हणलें की येता सात्वीक विशया निमती बंधन, सुखा बंधन ते तांतूय कसले आनंद आसता आमकां. तशी हांगा सर्वोत्तम जावन आशिल्लो परमपुरुश परमात्मो सात्वीक जिवांक जड प्रकृती तुकून जड प्रकृतीन निर्माण जालेली एक देह दिता. ते चित्त प्रकृती जड प्रकृतीन देह मेळ्ळे, मागीर ते चेतना प्रकृतीन ते प्रकृतीचे गूण जावन आशिल्ले सात्वीक राजसीक तामसीक गुणांत बंधनां घालता तो. आनी परमात्मो तांगेले अंतर्यामी जावन आसूं तांकां कळना नशी कितलीं कर्म परमात्मा तांगेले करीन करयसिता आनी तांकां जाय आशिल्लें फळ दिवयसिता सात्वीक. तशी रजोगुणी जन तांणी नित्य संसारी म्हणटाची. तांकां सगळो दिसो घर बायल चेडूम हांतूच ममते आसता.
त्यांनी त्यांनी कसं करताची म्हळ्यार सर्व कर्म आमगेल कतीर बायल चेडवांक कतीर घरा कतीर म्हूण कोरून अपास अपास कर्म बंधनांत पूण अपास अपास जन्म मरण म्हळेले रितीरी त्यांनी येताची तशीची अन्य कसं म्हळ्यार रजोगुणी सर्व दीस संसार बायल चेडूं म्हळेल ममतेन कर्म करताचें म्हणलें सगळो दीस मनांत तांकां कसल की एक आशी आकांक्षी सकाळ जालें कुडलें सुरू जाता रात्री न्हिद वतय तशीची हें कोरका म्हणल्याकला त्या कोरका म्हणल्याक तशें जावका अशें जावका हें मेळका तें मेळका असल कसल की सकाळी आशी मनांत आसताची आसता कसले ते आश येयल कुडले कसले जेव कोरून ती मिगेल आश नेरवेरसून घेवका म्हूण सांगून आनी सुखान आमी जीवन कोरका मिगेल बायल चेडवांच्यान कोन्न दवरका असल पुराय एक आलोचन कोरून दुडवा खातीर सुखा खातीर तो नित्यची होराट करता आनी तागेलें जीवन तशीची एक नमने तें जीवन तो सुखा खातीरची सगळो दिसू कर्म करता जीवन तागेलें सरता ताका कळयना ताणें कसलें साधन करनी ही ताका तो रजोगुणी तागेलो संवसार तागेलें चेडूं तागेलें बायल म्हणून तांतूं आसक्ती दवरनाशिल्लो कसलें ताणें बरेपणा खातीर म्हळ्यार बरेपण म्हळ्यार कसलें तागेलें रजोगुणीच्या मनांत बरेपण म्हळ्यार मस्त दुड्डू जेवचें मस्त सुखार आसचें थंय हांगा भोंवचें जेवचें कार घेवन भोंवचें जेवचें तेची निजावन सात्विकांक मात्र गोत आसता निजावन सूख कसलें म्हूण ताजे खातीर म्हळेलें ಮೊದಲು ತೋರುತ್ತಿದ್ದೆ मधुर विशय सुख कडेಯಲ್ಲಿ दुःख अनेका म्हूण सांगून आमी कसं की चांग हें सूख जिब्बे रुची जाल्लें देहाक सूख मेळ्ळें कसं की दोळ्यांत लायक सूख दिसची तसल पडिल्लें ह्या पुराय मिलेकचें जाल्यार ताजे निमती कसलें कडेಯಲ್ಲಿ दुःख इत्याक देवाल खातीर कसलें करणे आमी हांगा दुखून बाय सरून वतना कसलें चांग केला तें आमगे लोटू येवचें तांगे लोटू येवच्याक कसलें चांग करनी तांणी म्हणटना कडेಯಲ್ಲಿ दुःख तें तशी ह्या रजोगुणींक गेलें जीवन जालें तशी तमोगुणी कसं करताची तांकां कसल कोरका म्हळेलें ज्ञान आसना म्हणली न्हय तांगेले ज्ञानाक हे तमोगुण मुचून घालता खंयची चांग खंयची चुकी कसलें गोतना अशी कसं की जिवनांत तो करताची ताजी न्हय चड वायट जेवच्या पुरो जिवनांत तशी आतां इतलें सांगिल्लें हाजी एक कन्क्लुजन कसलें सांगूं येता म्हळ्यार जिवनांत सर्वे जना सुखीन भवन्तु सर्वजन सुखार आसुची देवा कोणाकय कश्ट दिवचे नाका पुराय जना बरेपण दी हें सात्वीक गुणाच्या प्रार्थना जाल्यार राजसीक गुणाचे देवा लागीं हांव सुखार आसलें जाल्यार देवा म्हाका विंगड कोणाले विशय नाका म्हगेलें घर म्हगेलें बायल म्हगेलें चेडूवांक हांव चंद करून पळोवन हें जगत्यांत हांव सुखार आसची तशी कर देवा म्हण तशी बाय तो लागीं कडच्यान कसलें कश्ट जाल्यार तांगेले खातीर जाल्यार तो देवा मागना तो सांगता तांगेलें प्रारब्ध तें आमी कसलें करूं जाता तांकां सहाय करना तांगेले खातीर देवाले मागना जाल्यार तामसीक गुणाचे जन कशी म्हळ्यार तांकां तांणी तेच पळय तपस्या करून अन्यक्लाल वयरचें कॉम्पिटिशनान म्हगेलें एक दोळ गेल्यार व्हड न्ही देवा तागेले दोनी मच्चो म्हण सांगतले जन तें तशी हे पुरय तमोगुणी चुकी प्रमाद ते तमोगुणाचे प्रभाव ताचे खातीर कृष्ण आमकां गितेंत हे तीन गुणाचे विशय गुणत्रय विभागांत सांगता कसल्याक म्हळ्यार हे गुणत्रय विभाग आमकांची अर्थ करून घेवचे आमी खंयचे गुणाचे तशें आमी कशी चोलका हें अर्थ करून घेवचे सहाय करता गुणत्रय विभाग योग कृष्णाल उपदेशो आमकां प्रति मनशाक ताका ती धून घेवच्याक तागेले गूण कसले म्हूण पळोवच्या ती धून घेवच्याक ते कृष्णाल उपदेश आमकां जाता आनी हे तिनी गूण आमकां कशी नियंत्रणाक घेता आमकां कशी नंचयता म्हळ्यार कृष्णान निरूपण केला ते पैची दिसाचे श्लोकांत आमी पळोवया तिनी गुणय मनशाक नंचयता ते म्हूण सांगून बंधनां घालता नंचयता ते तिनी गुणाक अधीन जावन मनुष्य जगत्यांत कंचकी सूत्रधारान धरलेले गोंबिशी नंतरच ताचे हक्क कारण कोण म्हळ्यार दैवी माया विष्णू माया ती ताका तशी खेळयता तिका पुराय कुलेक नवे म्हूण आमी लेखल्यार ना आमगेले प्रारब्धाक तो जिवात्मो खंयची शरीर घेवन येता ते जिवात्मान केल्ले प्रारब्धाक समजावन आसता ताका मेळचें शरीर त्या शरिरांत तिनी गूण आसताचे आसता जाल्यार ताणें मस्त बरेपण केल्यार सात्वीक गूण चड आसता ताणें मस्त कसले एक समानत आसले तो रजोगुणी
तागेल्यान तूं सात्विकय आसा तामसीक गुणय विजृंभण जाता. तशी तमोगुणी म्हणटा आनी कसकीच कडेन कर्म केला म्हणजे मनुष्य जावन जल्मा येता जाल्यार तो तमोगुणी जाता. ते तमोगुणा निमती आनीकी चड चुकी करता, आनीकी चड चूक करून आनीकी तो अधपतनाक वत्तर आसता. तशी हे गुणत्रय आमकां कशी नांचयता म्हूण म्हणलेलें कृष्णान सांगिल्लें अनेक श्लोकान. त्या पायच्या दिसा आमी आयकुया आज सांगिल्लें हें गितामृतधारा परमात्माले उपदेश अर्जुनाक. हें परमात्मान मिगेल करीन कशें सांगयलां तशें हांव तुमकां हांगा सांगलां. हें सर्वय परमात्माले गुरुंगेल चरणारविंदा समर्पण करता. कायेन वाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृतेः स्वभावात् करोमि यद्य सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि. श्री कृष्णार्पणमस्तु.